सौम्या मंदिरात या रिक्ताना बलिदान भेटो कायल्या उपकारा कर गादिता नितळाम काकर मोन परता नितळाम काकर मोन परता पातकी सौम्या आमी आयल्या तुझे सशी तातूंत आमचे दये तू दाख पावय नाही मोनोगामी सौम्या तुझी भुरगी बक्षी तू आमची पातकी जिणी वरतो संतोष आमकां आज भोगता सौम्या मंदिरांत या रिक्ताना बलिदान भेटो कायल्या उपकारा कर गादिता नितळाम काकर मोन परता नितळाम काकर मोन परता. मोगाच्या भावानो भयणीनो सांजुदाच्या भक्तिकानो सांजुदाच्या पुंतळा तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. सांजुदाचेर फातयेनी दवरून जेजूचे आशिर्वाद घेवंक विशेष करून बडा भक्तापणा उक्ती भक्तीपणान तुमी ह्या पुंतळाक हांगासर ह्या जावच्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावंक हांगासर आयल्यात. तुमचे बसत विशेष करून मागता हांव प्रती रितीन माध्यम मुखांतर हे मिसाचे बलिदान भेटयता त्या सर्व भक्तिकां खातीर परगांवांत असलेल्या आमच्या भावा भयणी खातीर तुमचे खातीर सरप्रेस्तांनी विशेष करून कश्ट केल्या आमच्या भावा भयणी खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागता आसतना अर्गान ते संपसोद मिस भेटयता फबियन जेसी मेंडोन्सा दो कतार बरे भलायकेच्या अल्बर्ट क्रास्ता हाका बरे भलायकी लाभचे रेद्यान मिस दिता रिक्सन क्रास्ता गंजीमठ देवतीन वलिरियन डिसोजा जत्म्या बसोत कंजूर मार्क मिस दिता रोहन आणि चार्लोटे डिसोजा दो कतार अर्गा मिस दिता रॉबर्ट आणि मेबल वेगस मुंबई ग्लोरिया मॅनेजर्स एका बरी भलायकी मेळिल्ल्या खातीर अर्गा मिस दिता लेडविन मॅनेजर्स आणि कुटाम कालवा मुंबई ते सवा खातीर मिस भेटयता फादर जॉन मेंडोन्सा निड्डोडी USA बरी भलायकी आणि जैत लाभच्या ते सवा बसोत मिस भेटयता नेल्सन जूड सिक्वेर आणि कुटाम बारकोरू विनोद दांतीस कामाच्या भद्रते खातीर विशेष करून मागून मिस दिता मायकल दांतीस आणि कुटाम बरोवली मुंबई दीप्ती निशल कॅस्टलिनो हे बऱ्यान पास जावंक आनी डिक्सन नेकेल कॅस्टलिनोक कामांत तृप्ती मेळच्या इरेद्यान मिस दिता जेसिंता डिसोजा शिरवा सर्व लाभलेल्या बऱ्यापणा असोत बेनेडिक्टा वास एका लाभलेल्या सर्व बेसांवा बसोत अर्गा मिस दिता एझल गोवियस IC कॉलनी बरोवली मुंबई इरेद्यान बसोत मागया आमा संबयस्तान बसोत मागया जे कोणा मागतान बसयला तांचो उडास करून तांच्या बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे असो मगाळ भाव भयणीनो परत या देव तंपलाक आमी हांगासर आयल्या वावरतान आमी हांगासर आयल्या आसता आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयकूंक मेळटा सा पावल एफेसकारांक बरोवन सांगता आमी जायजे माया मोगाची भुरगीं आमी जायजे आनी देवाक मानवत असली जिणी आमी जिवंक जाय म्हणून सा पावल एफेसकारांक सांगता आनी आमकांय तेंचो सांगता आनी एकामेकाचें तुमी मोगान सुद्दां सुनवरा एकामेकाक तुमी बक्षिया आनी इतलें करन जेजूची कूड बांदूंक तुमी प्रयत्न करा. आमी सगळीं देवाची भुरगीं जावन आसा एक उद्देश दवरून आमी हांगासर आयल्या आसता देवानी आमकां एक उद्देश दवरून ह्या संवसाराक आमकां धाडला. आमी सदांच माया मोगाची जिणी आमी जियेजे माया मोगान आमी जियोन हेरांक आमी बक्षून बरी एक पवित्र सभा जेजूची कूड बांदून हाडूंक देव आमकां आपण दिता आसतना सबारपोटी आमी सुकोवन पडल्या ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी देवा लागचें बक्षण आमी मागया आनी अशें सरस्वती देव आमकां आदार दिवं दी
बरी भलायकी आमकां दिवं दी जें कितें आमी हांगासर येता आसतना आमी चिंतून आयल्या मागोवन आयल्या तें सकडी आमी मागल्लें आशिल्लें तसोच देव आमच्या पात्रोन सता मरिपात आमकां फावो करून दी म्हणून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया सबारपटी आमी सुकोवन पडल्या देवाचें उतर आमी आयकून त्या प्रमाणे आमी सोलोवंक ना हे घडी भर मावन रावया आमच्या अंतस्करणाची जडती आमी करया आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवंक आमकां त्या देवाक आमी समर्पण दिवया. सकट सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदरा देवा आनी तुमकां बोवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसार सांगता मना चिंतून तोंडावन सरून वायट आदारून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भुरग्यांक सदां संकार मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बोवा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनाती करातून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकुत सोमिया काकुत Krista काकुत Krista काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत महिमा देवा को सर्गी आरी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वद्वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आमी तुका वाकंता. सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता सौम्या देवा देवाची शिडी तू संसाराचे पाप खाता आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रात्म्या सांगाती देवापाची महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थोया. देवा आमच्या मगाळा बापा सोंकू वासुलदारा माते वाक जेजूचो धर्मदूत जावंक वडा काकुळतीन तुवें मेसून काडलोय आपलें जिवीत बदलून सगळ्या काळजान ताणें जेजूचो पटलाव केलो आनी तोंडान लिखणेन आनी रक्तान आपल्या गुरूचें शुभ वर्तमान ताणें प्रगट केलें. त्या सुरबेन तुज्या पुताची शिकवण घेवन आनी भोव करून आमच्या जिविताच्या नव्या सालीन ती प्रगट करूंक भाग्यवंत मातेच्या विनवणेन आमकां कृपा दी. या आमी मागता आमच्या समेत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. पयले वसात सां पावल एपेसकरान बरयल्या पत्रांतले वसाप भाव भयणीनो सोम्या खातीर बंदीवण जावन आसलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता तुमची जिणी देवाक दिल्या आपोवण्या फावो जाल्ली जावं सदांच लाडवीक बळी आनी ससणीक जावन चला एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्र आत्म्या तुमकां एकवटायल्यान एकामेकाचें समाधान जिवन वो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्या आपोवण्यांत आटापला एकच भरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं
तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान, एकच देव, तो एकलोच समेस्ताचो बाप. सकला प्रास व्हरतो तो सर्वा मुखांत वावरता आनी समेस्तां तेंची येता. तरी पूण आमच्या मदल्या हर एकल्याक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिश्ट देण्याचो वांटो लाभला. ताणें लोकांक देणी दिली. थोड्यांक दनबूल जावची, थोड्यांक प्रवादी जावचें, थोड्यांक सुवार्थीगार जावचें, थोड्यांक सभाचे गवळी आनी शिक्षक जावचें देणें. देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक मणियरपण दिवचो ताचो शेवट. अशें देवाच्या पुता थंय भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आनी ताची गूण जन्माय जोडलेल्या वरवीं आमी क्रिस्ता थंय शेवटी एकवटता. एकोडेन जाणटी जावन क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेच्या बर्तेक पावता. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. Tało pritume shekan shekasta. Tanso tało pritume shekan shekasta. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हातांचो वार परगडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयता आसा. तांचो ताळो प्रितुमे शेकान शेक आसता. शब्द ना, भूतर ना, तांच्या ताळ्याचो आवाज आयकोंक येना. तरी तांचो ताळो प्रितुमे शेकान शेक आसता. तांचो संदेश संवसाराच्या सीमा पर्यंत पावता. तांचो ताळो प्रितुमे शेकान शेक आसता. तांचो ताळो प्रितुमे शेकान शेक आसता. Alleluia, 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 alleluia. तुका देवा वाकणतां तूं सर्वेस्पर म्हूण वळखता. धर्मदुतांचो महिमेवंत जोमो तुका उल्हासता सर्वेस्परा. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. भगवंत मातेवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. मुखार सरत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसलेल्या मातेवाक म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, हे म्हज्या फाटल्यान. माते उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकाकार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या सिसां मदीं सवें पंक्तीर बसले. हे फरिजेवांनी पळयले आनी ताच्या सिसां लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुकागारा आनी पातक्यां सांगाता काता जेवता कित्याक? जेजून ते आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्ही.
देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्त क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो सांजुदाच्या भक्तिकांनो आज पवित्र सभा घेवंत मातेव सुवार्थेगार हाची परब आचरण करता. मातेव सुंकागार एक पातकी मनीस. पातकी म्हण ताका कोणें उलयलो? कोणा मुखार तो पातकी? कोणा मुखार? कोणें ताका पातकी म्हूण उलयलो? ताका पातकी म्हूण उलयलो देवान न्ही, वा जेजूक न्ही. ताका पातकी म्हूण उलयल्लो शास्त्र्यांनी आनी फारिजेवांनी. हे शास्त्री आनी फारिजेव दोगी जुदेव धर्मांत जुदेव मुखेली जावन आशिल्ले. तांचिंत ते नियम करताले. तांच्या प्रकार कोण पातकी न्ही म्हणून ते ठरयताले. सडावत रोमागारांक कुमो करतले, रोमी चक्रवर्तीक सांगात दितले, ते सगळे पातके म्हूण ते उलयताले. जांप्रो रोमी अधिपती, जांप्रो रोमी अधिपतीचो नौकर, जांप्रो रोमी शिपाई वा रोमी अधिपतीन काम करतले सगळे वावराडी ते चिंतले पातकी म्हूण. रोमी चक्रवर्तीक तिरवो टॅक्स कलेक्ट करतले आसा जाल्यार जमो करतले आसा जाल्यार तेय पातकी म्हणून ह्या शास्त्र्यांनी आनी फारिजेवांनी ठरयिल्लें. जर तर रोमी चक्रवर्तीचे पयशे जेरुजलेमाच्या देवळांत घाले जाल्यार तो मनीस ही पातकी म्हणून ते ठरयताले. आनी अशें कोण बरो कोण वायट, कोण पातकी कोण भाग्यवंत म्हणलें ठरवणी हे शास्त्री आनी फारिजेव करताले. आनी ह्या संदर्भार तिरवो जमोवचें, टॅक्स कलेक्ट करचें वावर करनासुल्लो मातेव. सुका कांट्यार तो बसोन आसुल्लो. तुमी जाणांत आदीं मार्केट आसताली. मार्केट पिद्र्यांची शुक्रारा मार्केट, किन्नगुडीन ब्रेस्तारा, आनी कडेन शनवारा, आनी कडेन सोमारा, न्ही सोमवारा पेटे मंगळवारा पेटे म्हणटात. आनी आमी आमच्या इतलांनी तोटांत बटांत जाल्ले गडाई, जाल्ले नाल्ल, जाल्लीं पोपळां, जाल्ल्यो आमचीं पानां म्हणटात न्ही, कसरीचीं पानां आनी केळंब्याचे कोले सिरेत्यो इत्यादी आमी मार्केटीक इकूंक व्हरचें. मार्केटीक इकूंक व्हरतना थंय मार्केटीच्या बागलार एकलो सुंकागार बसतालो, टॅक्स कलेक्टर. तुमी पळयलां की ना गोतूना? मुडबिद्री मार्केटीन बसतालो तो. आतां ती मुडबिद्री मार्केट पुरा काडल्या, नॉन व्हडलें बिल्डींग बांदच्याक. थंय अर्द्यार उरलां तें काम जावना. ती मार्केट पुरा नेहरू मैदानाक शिफ्ट जाल्या. थंय मार्केटीच्या एंट्रन्सार एकलो बसतालो टॅक्स कलेक्ट करूंक. कित्याक म्हळ्यार ती मार्केट सगळो एकलो मनीस वयशितालो. वयसून ताणें तें थंयसर दुसऱ्यांक चलोवंक दिवचें आसलें. आनी कोण पळय यारकारी यारान भितर येतात तांचे लागचें टॅक्स सुंक वसूल करताले. ताका सुंकागार म्हणटाले. सुंकागार बसतालो थंयसर. आनी असलोच वावर करनासलो वो मातेव लोकांचो सूख वसूल करतालो. आनी वो सूख वसूल करून कोणाक दितालो? तो सरकाराक दितालो. सरकार कोणाचो? रोमी चक्रवर्तीचो. देखून वो पातकी म्हणून ते उलयल्लें ताका. देखून ते ताका फारिजेव शास्त्री कांटाळटाले. सादो लोक ताका कांटाळनातलो. ताका ताची बायल आसली, भुरगीं आसलीं, ताची गुटमाची आसली. तो काम करतलो. तो काम केल्ल्यांत सांबाळ मेळटालो. सांबाळ मेळ्ळेल्यांत आपल्या बायले भुरग्यांक पोसतालो. कोणाची लुटी नातलो तो, कोणाचे आपर्शी नातलो. पूण हे फारिजेव शास्त्री म्हणटाले तुमी रोमी चक्रवर्तीच्या त्या सरकारा खातीर तुमी काम करून वचो, ताच्या सरकारान तुमी सेवा दिन वचो, त्या अधिपतीक तुमी कुमो करून वचो म्हणून हे म्हणटाले मात.
ताच्या बदलाक आनी कांय तांकां काम दिवना वा तांच्या बायल्या भुरग्यांक पोट भरून कांय सांबाळी आण दिवना खाणा वरवीं आण दिवना तुमी चक्रवर्ती कुमो करनाका म्हूण सांगून नियम केल्या पावता ते जेजून म्हणलें तुमी आजाराच्या आजार नियम करतात बऱ्या वयर बरकटी दवरतात पूण ते हात लावंक बोट समेत तुमी तुमी लायनात कुमो करनात कितें फायदो देखून जेजू ह्या माथेवाक आपयता माथेवा ये तुजें तावन म्हाका जायत तें काम जावंक आसा तुजें तावन म्हजें मिसांव जायत तें वृद्धी जावंक आसा देखून तूं एक शिकपी मनीस तुका अक्षराचें ज्ञान आसा देखून हे म्हजो पाटलाव कर म्हण जेजू ह्या माथेवाक आपयता आनी माथेव जेजूचें मिसांव पळयल्लो जेजूची कामां पळयल्लो बायसन वेता पळया त्या दिसा माथेवाक जेजून आपयलें आनी जर तर त्या दिसा माथेवाक जेजून आपयनातलें जाल्यार जेजू विशयान आमकां कळटें माथेवान सुवार्ता बरयली कित्याक माथेवान ताच्या दोळ्यांनी पळयल्लें माथेवान ताच्या कानांनी आयकल्लें माथेवान ताच्या जिवितांत जेजूच्या लागीं आसून अनुभव केल्लें सगळें सुवार्थेंत बरोवन घालें आनी तें बरोवन घाल्ल्यांत आज आमी जेजू कोण म्हूण वळखतांव जेजूचें मिसांव कितें म्हूण वळखतांव सर्ग कितें एमकोण कितें म्हूण आमी जाणाव आनी सर्गीचें राज जोडचें जाल्यार कितें करी जाय म्हणून आमी जाणाव हें सगळें माथेवान आमकां उगडापें केलां देखून ह्या वावराक माथेवाक जेजून आपयल्लो आनी माथेव बायसन गेलो जेजूच्या फाटल्यान पळया जेजूचो इश्ट जालो तो जेजूच्या मोगासो जालो तो देखून माथेवाच्या घरा जेजू जेवणाक गेलो पळया माथेवाक जेजून आपयतना माथेव बायसन गेलो आनी माथेव म्हणालो हांव येता पूण म्हज्या घरा एक पटी तुवें जेवणाक येयची तूं म्हजो मेस्त्री न्ही तूं म्हजो गुरू न्ही जेवणाक येसय आनी जेजू ताच्या घरा गेलो जेवणाक येताना माथेवाचे कुटुंबाची पुरो आसलीं सैरीं पुरो आसलीं आतां माथेव पातकी जाल्यार ताची सगळें कुटुंब पातकी म्हणून हे शास्त्री म्हणटाले फरिजेव म्हणटाले माथेव पातकी जाल्यार ताचे बायलेच्या कुटुंबाची पातकी ताच्या बापायचे बावूय पातकी ताचे बावूय पातकी ताच्यो भयणी पुरो पातकीत म्हूण चिंताले ते देखून ती पुरा घरा जेवणाक आयिल्लीं कित्याक जेजू मेस्त्री आयला देवा सुपूत सर्गा संवसार सुदनी ताच्या माथेवाच्या घरा जेवणाक आयला व्हरतो संतोश ताका देखून ताणें सगळ्यांक आपयलें आनी जेजू तांच्या मदें घात आसून जेवताना हे शास्त्री आनी फरिजेव म्हणटात पळया कोणा लागीं म्हणटात ते जेजूच्या सिसा लागीं म्हणटात पेद्रू लागीं जुवां लागीं जाकोबा लागीं बरो म्हणटात पळय तुजो मेस्त्री त्या पातक्या सांगाता खाता जेवता आमच्या सांगाता कोणा कितें आयिल्लो ना तो हांगासर जेजूच्या मोतींत कोण निजायकी पातकी कोण निजायकी पातकी कोण निजायकी गातकी कोण निजायकी कपटी सो कॉल्ड शास्त्री आनी फरिजेव आसात पळय ते जेजूच्या दृश्टेंत निजायकी पातकी ते व्हडले दोगलो घालताले सूट बूट घालताले टोपी दवरताले पुरो करताले स्थानमान तांकां आसलो मानाची बसका आसली पेंटे सालान तांकां सगळे सलाम मारताले पुरो करताले पूण देवा मुखार जेजू मुखार ते निजायकी पातकी देखून जेजू म्हणलें हाय तुमकां खपट्यानो धिक्कार तुमकां हाय तुमकां हत्त आग्याच्या पिलानो सुनो खणलेल्या पोंडाबरी तुमी भायर बरें दिसतात भितर तुमी कुसोन गेल्यात जेजून तांकां म्हणलें निजायकी पातकी ते माथेव पातकी न्ही माथेव ताचे बायल भुरग्यां पोसच्या खातीर ताच्या कुटुंबाचो पोस करच्या खातीर सरकाराच्या अधीन सूंक वसूल करचें काम करतालो तो पातकी न्ही आनी जेजू त्या घरा गेलो ते पातकी कुटुंब न्ही तें कश्ट मेहनत काडून वावून काडून थंयसर तें गळोवन जियेताले आपले स्वंत आतापायांनी गळोवन ते जियेताले ते पातकी न्ही पातकी म्हूण थारायलेले ते आसात पळय गातकी शास्त्री आनी फरिजेव ते तांणी समाजाक बोट जोगचें आपूण व्हडलो आपणा पुरा कळीत आसा आपणा लागीं सर्वस्व आसा म्हणून समाजाक बोट दाखोवन पातकी म्हूण वलयतले कपटी ते नीच ते आनी तसल्यांक जेजू खंडन करता देखून माथेव ताच्या घरा जेजू गेल्ल्या वेळार पातकी थंयसर नातल्ले जेजू तांच्या सांगाता जेवंक गेलो जर तर ते खोटे जाल्ले जाल्यार ते निजायकी पातकी जाल्ले जाल्यार जेजू थंय येतो ना जेजू जेवंक येतो ना शास्त्रांच्या घराक जेजू गेले वचो ना फरिजेवाच्या घरात जेजू गेले वचो ना बिलकुल वचो ना तो कित्याक ते पातकी गातकी तांच्या घरात वचोंक ना कित्याक आपल्या जेवतल्या त्या सितांत वीख घालतात म्हूण जेजू बरें करीत आसलो देखून तो वचोंक ना
गेल्ले जाल्यार शितांत वीक घालतले कोण ना ते जेजूक जीवशी मारूंक पूण ताका आपयलें कोणें जाकेवान आपयलें घरा जाकेव पातकी न्ही जाकेव बऱ्या मनाचो मनीस सरकारा खातीर काम करतालो तितल्यांत आनी वो जाल्यार माथेव बरो मनीस देखून जेजूचो सीस जालो पाटलाव जालो भाग्यवंत जालो सुवार्थ ताणें बरयली देखून जेजू कितें म्हणटा हांव आयलां पातक्यां खातीर भाग्यवंतां खातीर न्ही तुमी शास्त्री फरीजेव भाग्यवंत म्हूण चिंता जाल्यार तुमचे खातीर हांव येवना हांव आयिल्लो पातक्यां खातीर सडून गेल्ले सोदूंक हांव आयलां भायर पडलेले सोदूंक हांव आयलां तुमच्या गोट्यांत सगळीं गोरवां आसा जाल्यार तुमी गुड्या सोदूंक येता ते तुमच्या गुडांत पुरो कुंकड आसा जाल्यार तुमी तोटाक सोदूंक येता ते वचनान तुमकां बरी भलायकी आसा जाल्यार डाक्टरा लागीं वता ते कंगनाडी डाक्टरा लागीं वचून डॉक्टरे म्हाका तुका पळयचें म्हणून गेल्यार डॉक्टर काले म्हणटा 75 नंबर वॉर्ड बरोवन दिता वयलो मेंटल इल्लो क्रॅक जाला वच म्हणून कितें बेश्टेन डाक्टरा पळोवंक येता ते ना आमकां गरज आसल्यार मात्र आमी पिडेस्त जाल्यार मात डाक्टरा मेळोवंक येता नातल्यार वचना हांव आनी ना जाल्यार गेला जाल्यार डॉक्टर म्हणटा काका इल्ली शिरांची येसकत गाय आसा जायचें म्हूण देवाची गरज कोणाक आसची भाग्यवंतांक आसा भाग्यवंत देवा सवय आसात सांत भक्त पुरा देवा सवय आसा तांकां देवाची गरज ना संवसारी आसतना तांकां देवाची गरज आसली आतां ती देवा सवय आसात तांकां गरज ना गरज आसची कोणाक आमकां पातक्यांक मात देवाची गरज आसची पिडेस्तांक मात डाक्टराची गरज आसची भूक लागल्या मात जेवणाची गरज आसची पोट भरून जेवल्या उपरांत परतून जेवंक जाय तुका नाका भूक लागिल्ल्यांक जेवणाची गरज तान लागिल्ल्यांक उदकाची गरज पिवंक भलायकी नासलेल्यांक भलायकी आसच्या डाक्टराची गरज भलायकी आसलेल्यांक गरज ना पातक्यांक माथेवाची गरज देखून ह्या माथेवाक ह्या जाकेवाक त्या प्रद्वारी स्त्रियेक जेजूची गरज पडली देखून ती जेजू लागीं आयली आनी जेजून तांकां बक्षिलें सासणाचें जिबी जोडून दिलें तांकां आनी हें सगळें जेजू म्हणटा हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्ही देखून तुमी एक उडास दवरी जाय म्हाका जाय दया न्ही बलिदान दया जायचें म्हाका जाय मर्सी आय वॉन्ट मर्सी नॉट सॅक्रिफायस मर्सी दया जायचें म्हाका तूं घरांत झगडताय बायले लागीं बायलेक शिरापताय घोवाक शिरापताय घोवा लागीं झगडताय समाधानान तुमकां ना थंयसर एकामेका बोगसूंक तयार नात माय सुनेक बोगसूंक तयार ना सून मायक बोगसूंक तयार ना माव सुनेक बोगसूंक तयार ना सून मावाक बोगसूंक तयार ना जाल्यार थंयसर झगडें कर तुमी मिसाक येवन मिसाचें बलिदान पेटोवन कुमगार सेवल्यार कितें फायदो इगर्जेक मिसा बायसून येतना खंयच्याक मिसाक वचून येता मागीर तुका शिकयता म्हूण सांगून सून माई येत जाल्यार सुनेक वय गो तुका खंयच्याक मिसाक वचून येता मागीर तुका शिकयता तुजी सर अबजीर येना जाल्यार हांव अली दूद न्ही म्हणून येत जाल्यार कितें फायदो मिसाचें बलिदान भेटोवन जेजू म्हणटा म्हाका जाय दया न्ही बलिदान कोण एकलो सकाळीं उठोन सदां इगर्जी मिसा येतालो गे सदां मिसाक कळ्ळें गे सदां मिसाक सुक्को नासतना एक दीस मिसाक येतना गाद्याच्या मेऱ्यांतल्यान सोलोन येतना ताच्या गाद्याचें उदक सकयल्या गाद्याक येतालें कळ्ळें गे कुर्ले पुरा माटी घालून उदक देंवतालें सकयल्या गाद्याचो मनीस थंयसर काम करनासतना ह्या मनशान चिंतलां सदां मिसाक येतल्या मनशान चिंतलां कितें म्हळ्यार ह्या मनशान राती म्हज्या गाद्यांतलें उदक ताच्या गाद्याक सोडलां कोण ना म्हणून देखून ताच्या लागीं झगडटा तो म्हजें उदक कित्याक सोडलें तुज्या गाद्याक म्हणून ताणें म्हणलें म्हाका गुत्तू ना हांवें सोडूंक ना हांवें पळोवंक ना उदक देंवन आसा येदें व्हडलें येदें मोठें उदक देंवन आसा कांय कुर्ल्यांनी तुम काडला कोण ना म्हाका गुत्तू ना खंयच्याकी तुका मिसा वचून येता मागीर तुका शिकयता म्हणून मिसा वेळ जातालो न्ही सातोरा मीस न्ही खंयच्याकी तुका मिसा वचून येता मागीर तुका शिकयता म्हणून गेलो गे इगर्जेक कितें फायदो तसलो राग तसलो मोसोर तसलो देश दवरन मिसाचें उतर मिसाचें बलिदान भेटोवन देवाचें उतर आयकून त्या प्रमाणे जियेनात जाल्यार कितें फायदो व्यर्थ सगळें व्यर्थ म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो देखून जेजू म्हणटा म्हाका जाय दया न्ही बलिदान देखून पातक्यांक वापयांक आयलां भाग्यवंतांक न्ही देखून आमी कालतेपणान पातकी म्हूण वळखून घे जाय माथेवा बरी आनी जेजूचो खरेपणी पाटलाव करी जाय
जेजू आज म्हणटा हांव तुमचे खातीर आयला देखून येया तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो हांव तुमकां विश्व दितलो हांव तुमचे खातीर आयला येया म्हणून हांव जेजू म्हणटाना आमी जेजूचो फाटलाव करूंक आसा आनी कशें म्हळें माथ्यो सट्ट करून उठलो आनी जेजूच्या फाटल्यान गेलो न्ही गे जेजू एक ओपारी सांगता एकल्याक ये म्हणटा जेजू एकल्याक ये म्हणटा न्ही जेजू हे कडेन एकल्याक ये म्हणटा आनी तो कितें म्हणटा म्हाका इल्ली पुरसोत दी हांव घरा वचून म्हज्या बाबाक आनी मांयक टाटा करून येता सांगून येता कळ्ळें हांव टाटा करून येता म्हज्या बाबाक आनी मांयक सांगून येता इल्ली पुरसोत दी जेजू ताका सोडता आनी एकल्याक पळयता आनी तूं ये म्हजो फाटलाव कर तो म्हणटा हांवें जोत मोला काण गेला मात न्हयत राडे न्हयत पाडे मोला काण गेला कुसूंक आसा हां तांकां पळोवन येता तांकां पळोवन डील कर एडवान्स दिवन येता ते तर म्हाका पुरसोत दी कळ्ळें ताका जेजू म्हणटा तुवें फिट्ट न्ही म्हाका फॉलो करचो म्हजो फाटलाव करचो फिट्ट न्ही तो म्हणटा आनी एकल्याक पळयता आनी एकल्याक ये तो म्हणटा हांव काजर जाला मात्र काजर जाला मात सुबित्त बायल घरा आसा आतां सट्ट करून तुज्या फाटल्यान गेलो जाल्यार ताका देखून हांव घरा वचून ताका टाटा म्हणटा बाय म्हणटा म्हाका इल्ली पुरसोत दी थोडे म्हयने ताच्या सांगाता खुरसून मागीर तुज्या सांगाता येता माथेवान तशें म्हणूं ना माथेवान म्हणूं ना म्हज्या शिरयेन पयशे आसात ते सरकार उपसून दिता मागीर येता माथेवान म्हणूं ना म्हजे इल्लेशें बँक बॅलन्स आसा तें पुरा क्लियर करना मागीर येता म्हणूं ना माथेव सुंगा काटेलो सट्ट करून उठलो आनी जेजूचो फाटलाव करून गेलो पळया म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो सुमयाच्या उतराक आमी पाळो दिवंक आसा संवसारी राठावळीन संवसारी बिझनेसांत संवसारी दुडवांत आस्तींत बदकांत कितले आमी बुडोवन गेल्यार जर तर जेजू आमकां आपयता येतना आमी ताचो पाटलाव करूंक जाय पाटी मुखार पळयनासतना सट्ट करून ताचो पाटलाव करूंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आयच्या सुवार्थेंत माथेवाच्या फेस्ता दिसा माथेवाच्या सुवार्थेंत माथेवा मुखांतर आमकां आज तो कळयता देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां मॉर्न कशें येता हां देव आमकां उडास काडटा आपयता टक्क ये म्हणून टपक्क बैसन येता आमी ते मॉर्न आमचे खुशे विणे येवचें कळ्ळें गी जेजू विचारताय तूं मरताय की जियेताय हां विचारताय कोणाक तूं मरताय की विचारताय मरताय की जियेताय म्हण विचारना विचार तुजी कबलात करून तुका मॉर्न धाडना टपक्क आपयता तुका ऑप्शन ना बायसर वचोच येता तुवें हांगासर माथेवाक ऑप्शन आसलें येताय की येनाय येना म्हूण येता माथेवाक मुरी एक ऑप्शन आसलें मुरी एक म्हजी खुशी करताय की ना ऑप्शन आनी तांणी सगळ्यांनी खुशे कल्तीमान घालो मुरयेन म्हळें आपले सुमेची चरण दसी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं माथेव म्हणालो हांव सांगा तुजो साकूर म्हाका धाड हांव येता पळया तयार इजाया प्रवाद्या बरी जेरेमिया प्रवाद्या बरी एजेकिएल प्रवाद्या बरी माथेव तयार आशिल्लो जेजूचो पाटलाव करच्याक आनी आमी हर एकल्यांनी जेजूच्या उल्याक पाळो दिवंक सट्ट करून तयार आसचें मनीस जावंक जाय देखून जेजू म्हणटा ती वेळ आनी घडी खंयची म्हण तुमी नेणांत आयती रावा जागे रावा ती वेळ आतांच येवंक पुरो मागीर येवंक पुरो वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याचो ताळो आमकां आयकोंक मेळ्ळा सोम्याचो पाटलाव आमी केला पूण आमी दोन थोडे फावटी आसता इशिनी न्ही तेशिनी न्ही थोडे फावटी आमी संवसाराचे आसता थोडे फावटी आमी सर्गेचे आसता थोडे फावटी ह्या दोनीर आसता थोडे फावटी त्या दोनीर आसता थोडे फावटी दोनीर पांय दवरून आसता आमी बुडोवंक लागता देखून जेजू म्हणटा तें पुरो सोडा निजायकी म्हजो पाटलाव करा माथेवा बरी सट्ट करून उठोवन म्हजो पाटलाव करा तुमी जियेतल्यात सासनीक जियेतल्यात असलें जिवीत जिवंक तुमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या स्विकाक तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या हर एक म्हजो आवाज भेटोवन दिता सर्वस मुझे तुका मोगा समर्पिता ये बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी बाय तुका भेटोवच्यो गे बापा आमच्यो काणिको उंडो
म्हज्या मगाळ भाव म्हणिना म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पुत्र देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयशेच्या दवा सुरस्पोर म्हणून घे. भोव मोगाळा बापा भाग्यवंत माथ्यावान आपल्या जिवितांनी सगळे आपले गुण उदार काळजान जेजूच्या सेवेंत करसिली तसलेंच मदीन आमचें जिवीत आनी तुवें आमकां दिल्ले गुण शुभ वर्तमान परगडचे खातीर उपयोग करूंक आमी आत्रेकता. ह्या मानान आमी ती आतां जेजूच्या बलिदानान तुका ओपन दिता. आमचें समर्पण तूं मानून घे क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन बसूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेतर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजी पवे सभा पवित्रायची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गींची शिकोवण सगळ्या मनशां परगट करच्या. तुवें ती धर्मदत्ताच्या बुन्यादीर तीर आनी गट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळपरा सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 दरबारासो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा क्रिस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या दारुनी देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कोडो आनी रगत आपले कुशन कस म्हणून शुभेच्छा आदी ताणें म्हणून घेतलो. तुका दिन वसूंक तो म्हटलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कोडो तुमचे पसून समर्पणची. तेसपरेन जेवण सुद्दां आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराचें रगत पदकांचे मोक्षान मेळच्या तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशा बसोत तें वरावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर्त सोगुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्याने बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत समंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सप्तला आमी समेजता. पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा किबरी तुमीचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या पापा साहेबा पिटर पौल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदूर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट करी. तांकां तुजेच गतीन अंतरलेल्या समेस्तां तुजे परजडीत मुखाबळ पळोवंक फावो करे. आमच्या समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाच्या माया संगती ती सपती भाग्यवंत जोजे भाग्यवंत धर्मदूता भाग्यवंत जुतात देव आनी सर्व काळी तुका मारवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा
सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी सांगता म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी उसी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मुक्षितां तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळीन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान समजकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशानात रेखतरांक आमकां तुज्या उदार काकुळती सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटय. कित्या रसवटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सस्नच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या अपोस्तलांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्तचे दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माया म्हाका जगूत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया जेजू ख्रिस्त ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी. सोम्यात येवचे म्हाका पवना पूण येवत्रांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची Silcha Kali se atreka Mogar somya Jezuraya Ye tu moja karzandhanya Dados tu karyenyan tuja Swaga swaga Jesus somya संतोषाना स्वागत करता. स्वादिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वादिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या. उंड्या रूपान तुका स्माका दिता मुझे आत्मिकांतू जाता. कुर्पे जिवीत तूं लाभयता मुजी जिनी नंदन करता. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वादिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वादिष्टा प्रीत मोगाच्या
तूं काळजान म्हज्या. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा भगवंत माध्यमान संतोष बरीत काळजान चडवंदाराक आपल्या घरा जेवणाक आपोवन सन्मान केलो. बऱ्या मनशांक न्ही बगार पातक्यांक आपोवंक आयिल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत नवी घटाय जोडून काळजाच्या व्हड्या उर्बेन आनी संतोशान शुभ वर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आमी जियोंक पावूं या आमी मागतां आमच्या सम्या जेजूचे नांवी. मुगळ भावना भयणीनो, संसदाच्या पुनतळाक तुमकां मोगसो स्वागत मागता. तुमचे ते सांव घेवन व्हडा संख्यान हांगासर ह्या पुनतळाक येवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत नव्या सक्रामेंताच्या आराधनांत वंटले जावच्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडिता. देवाची भरपूर आशिर्वादा तुमचेर मागता. रेका मंगळारा सकाळी 9 वरार मीस उपरांत नवेन सक्रामेंताचें आराधन आसा. ह्या संदर्भात तुमचे खातीर विशेश करून मागता. भिरांतीन कावचिणेन भक्तल्यां बसोत तशेंच पिडेस्तां बसोत आनी विविध समस्या बरी जाल्ल्यां बसोत आमी मागता. पुनतळाक येया, पुनतळाची भेट करा. ह्या मिसांत नव्यान वांटिली जाया. खंडीत देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमची जावन आसतलीं. आमी तुमचे खातीर निरंतर मागता आनी खंडीत देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमकां लाभतात म्हणलो बरोवसो आमकां आसा. आमचे लागीं स्टॉल आसा, स्टॉला भेट दिया. थंयसर बेंजार केल्लें मीठ, बेंजार केल्लें तेल, बेंजार केल्लें उदक, बेंजार केल्ल्यो रेलिक्यो, कोंतामेंतिन्यो इत्यादी इमाजी थंयसर आसात, त्यो घेया. ह्यो सगळ्यो वस्तू तुमच्या मेजुजा विरोध झुजोवंक आनी सैताना विरोध जैत जोडूंक तुमकां उपकारतात. त्यो वस्तू वापरून ताचो फायदो जोडूंक तुमकां आपोवणें दिता. तशेंच दैवी वखदां आसात. प्रतिरितीन गॅस्ट्रीक पिडेक, गांठी दुखीक आनी तशेंच भुरग्यां पिडे संबंदी वखदां आनी तेलां ऑफिसान मेळटात. हाचो भरपूर फायदो लाभता आनी खंडीत ही जायतीं भोव बरीं वखदां तीं आनी गॅस्ट्रीक पिडेक भोव वापरपाचें अशें वखद आयुर्वेदीक तें मेळटा. तें घेवन ताचो फायदो जोडोवंक तुमकां उलो दिता. हें आशिर्वादीत केल्ली ही वखदां खंडीत तुमकां भलायकी जोड दिवंक उपकारतात. तुमची मिसां आनी तेसां ऑफिसान दिया, थंयसर घेतात. कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा. तुमच्या समस्यांक सूक्त मार्गदर्शन संगी विशेष मागणी आमी करता. हप्त्या मदीं तुमी येता आसतना फोन करना आयल्यार भोव बरें. तुमच्या गरजांक आमी सदांच तयार आसा. पूण शेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. फुल्ली फुलाची पकडी दिवन तुमी आमकां सुदारचें जाय म्हणून विनंती करता. ऑफिसान तुमी दिवचें. आतां आमी नव्यानाक आयतीं जावया. नव्यानाचें गीत आमी गावचें. सुताच्या भक्तिकानो क्रिस्ता आपोले लाभलेल्यानो पक्षी केले पुणशताच्या यात्रिकानो देवा उजी साजूद भरता तुमच्यो विनोळ्यो येया तुमी समीस पिडेस्तानो कष्टानुष्ठाने हरसल्यानो येया परवसो कळलेल्यानो घेया दैवीक दयालाना बोडानो भाग्यवंजुदाच्या भक्ती करो क्रिस्ता आपोळे फुलिल्ल्यानो पक्षी केले पुणशताच्या यात्रिकानो देवा उजी सांज वर्ता तुमच्यो विनोळ्यो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भाव भयणीनो, सर्गीचो आमचो मोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता. भगवंत देव सर्गार आसांत जेजूच्या जिवंतपणाच्या महिमेत आसून आमचे पासून विनंती करता. सांजुतात देव आनी संत भक्त प्रत्येक जाण मरी आमचे सर्गेंची माय आमच्या मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिफात आमी सांगाता मागुया. सुमिया जेजू क्रिस्ता तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्या सुवड भाव, तुका आमी आमचे मागणे भेटयता. तुका आनी धरून जुतात देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टाक दिसो आमी उडास करता. भगवंतात देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता. ही जेजू मनशाच्या कुटुंबात दाखोवच्या परमीत मोगा खातीर आमी तुका दिनवासता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लागशिलान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा निरंतर गुलाब लाभता आनी समेस मनीस देवा मनवतात. जेजू आमच्या भावार्थ उदेशी तूं आतां करोस आमच्या मदें आसाय म्हूण आमी सतमानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय देवा सोनी पेल्याचो करूं मोग वाडय. आतां आमी बघेव जुता देवाच्या विनवणे तुजे मारी उबारच्यो गोरजो आनी अत्रेक
तुझ्या दैवी कुशप्रमाणे तू जारी करतलोय म्हूण आमी बरवस्तांव ही जेजूच्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सर आमची पातयेन आमी तुजे देंद व्हरतांव तुका सांग महिमा मान आनी उगळाप सदां सर्वदा आमेन. सांज उरता देवा लागीं मागणे या संवसारी जेजू सोसैरो आनी दंडो जावन असलेल्या बाकी उजूता देवा ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडून दर सोमवार मोग तूं जाणा जाल्लोय ताच्या सोडूनीची सुवार्ता तुवें पयस आसले लोकांक गाजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनुश्य कुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सगळं आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसतलो इश्ट दिसो बांद तुवें स्थिर केलोय. बारीच कश्ट अडचणी निर्शापण निराशेच्या परिस्थितींत असलेल्या सो तूं केरे शरती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरवसून ही म्हजी गरज जाणू तुज्या पुणशता पतयेन आयलां. घडी बरोबर श्याम मग भावना भयणीनो जायती ते सांग तुमी वॉट्सअप मुखांतर मेला मुखांतर पोस्टा मुखांतर घालतात आनी हंगसर बॉक्सान घालतात. निरंतरी सदांच आमी ह्या त्या सांग खातीर मागता जायत्यांक बरेंपण जालां. ह्या संदर्भात 17 जाणां बरी भलायकी फोव सांगूंक 13 जाणां जोड्यांक भुरग्यांचे देणे फोव सांगूंक 14 जाणां कुटुंबां शांती समाधान रास करूंक 1 कुटुंबां बाबा आनी माया मोगान जिवंक 7 जाणांक शिकोवंक बरी मत आनी सणवाय मेळोवंक 16 जाणांचे BP डायबेटीक आनी कोलेस्ट्रॉल गूण जावंक 2 जाणांचे हातापांयाची गांठी दुखी पांयांच्या ताळवेची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावंक 1ल्याच्या घुमटेची शिरेची तकलेची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावंक 2 जाणांच्या शिरांची ती दुखी गूण जावंक 2 जाणांचे वर्टिगो प्रॉब्लेम गूण जावंक 16 जाणांची कॅन्सर पिडा गूण जावंक 13 जाणां जागो बऱ्या मला विकून वसोवंक 1ल्यान दिता म्हण बसयलेले ते पयशे वेळार दिवंक आनी 1ल्यान दिल्ली बसोवणी ती बऱ्यान पळोवंक 7 जाणां रीण फारीक करूंक कुरपा मेळोवंक 2 जाणां मोबायलांत ती पयस रावंक 1ल्या अनभवती स्त्रियेचो संपर्क सोडन आपल्या बायले लागीं एकवटान जिवंक 13 जाणां दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक 16 जाणां बरी न्हीद पडोवंक 2 जाणांची अस्थमा आनी एलर्जी पेडा गूण जावंक 16 जाणांक पिवून येता सुडका मेळोवंक 1ल्याक आपल्या आवयक मोगान पळोवंक 2 जाणां जाग्याचे कोर्ट केस बेगीन सित्यार्थ जावंक 1ल्याच्या जाग्याचे रेकॉर्ड्स क्लियर जावन बेगीस ते नांवार जावंक 22 जाणां बरें काम फावो जावंक 8 जाणां परगांवाची विजा फावो जावंक 2 जाणां बरें घर फावो जावंक 1ल्या कातीची पिडा गूण जावंक 2 जाणां बाळंतेर बऱ्यान आनी नॉर्मल जावंक 6 जाणांक बऱ्या कुटुंबाची सेरी फावो जावंक 13 जाणांक पेंगटांत दूख आनी गांठींत आसली दूख गूण जावंक 2 जाणां OET एग्जाम बऱ्यान क्लियर जावंक 1ल्याच्या कामांत प्रमोशन मेळोवंक तशेंच 40 आनी 7 जाणांक प्रत्येक ते सांव पासून मागून विनंती केल्या. तेंचे सांगात आमची ते सांव आसा आमच्यो गरजो आसात इसर ते संवानी गरजो सर्गें बापाच्या पांयां तळा सांजुता देव मुखांतर आमी उबारया. सगळीं आमी देवी घालया आमचे हात उबारया सर्गेंच्या बापाक आमी उलो मारया. अर्गान तुका सोमया जेजू उगळप तुका सोमया जेजू वंदन तुका सोमया जेजू वैभव तुका सोमया जेजू अर्गान तुका सोमया जेजू अर्गान तुका सोमया जेजू हालेलुया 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 निरंतर हालेलुया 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 मुगळ सोमया सांजुता देव मारी फाजा इत्ते सव आमी तुजे मुखार समर्पण दिल्यांत पिडेस्तां खातीर प्रायवता खातीर उदर प्रायचे खातीर विविध कश्टां नसता वळख जाल्ल्या खातीर भुरग्यां खातीर युवजनां खातीर तशेंच सोमया विविध कश्टांच्या परिस्थितींत सापडलेल्या खातीर विविध कामां खातीर भुरग्यां देण्या खातीर पिडाच्या सुटके खातीर सोडवणे खातीर विशेष करून मागणी तुका उबारल्या सोमया तुजे दयेन आमची काकुळट कर तुजे दयेन आमकां आशिर्वाद दी आमची मागणी आयकून घे सांजुता मुखार उबारलेली मागणी तूं मागणी काम दी सोमया मागलेले सगळे फावो कर आमच्या तुजी बिरमतीची दिस्त घाल दयेची दिस्त घाल आमकां सुटका लाभ सोडवण लाभ सोमया मागलेल्या सगळ्या भक्तिकांक मागलेले फावो कर तांच्या जिवितांत संतोष दी समाधान दी तृप्ती दी पिडा खूण करचे देवी सगळं तांचे ते वळय सोमया हालेलुया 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 हालेलुया. नवेनाचे मागणे मुदारशिया म्हज्या मतीर काळो काडणं म्हजो पवार्थ दंडोळो पेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या अपस्तली पद्वेन पयस उंडाय इवत्ते संता म्हज्या काळजाच्या गुंड्या येता हांव तुका उलो मारता आशा सणलेल्या बरोसू दिवचे करीत तुका देवान दिलां म्हजे जिणेचे गड्डे गुटे म्हज्या काळजाची गोडसाण हांव तुका भेटयतां तुज्या मोवाळ माई पसीन वा देखीत तूं म्हाका मोगान आदर्सून सुदारसन व्हर हांवें वडापातीन तुजे कडेन मागलो उपकार तूं म्हाका जोड दी अशें आमच्या सोमया जेजूचे महिमे वंदन हांव तुज्या मजतीन अदीक अदीक परगटलेलें जावं आमेन. बगे वचूतात देवा उलय
कष्ट अडचणी निराशेत असलेल्यांक जेजू मुखार बळादी शरती जाऊन असच्या बगे उजूतात देवा आम्हापासून जिसू लागी विनंती कर आमच्या बापसे बाबीस साहेबांनी फुडाऱ्यांक जेजू कृपानी मजत दिन सांभाळचे खातीर आम्हापासून जिसू लागी विनंती कर संसाराचो उजवाड जावन आसता जेजूचे सुवार्ता सुमेस्त मनशां पावोवंक जेजून आपल्या शेतांत वावराट्यान धडचे खातीर आम्हापासून जिसू लागी विनंती जेजू कर बऱ्या गोवळ्यान सुमेस्त लोकां आपल्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेंत करया प्राजिता आनी शांती समाधाना घडचे खातीर आम्हापासून जिसू लागी विनंती भगेन कर कुटुंबान जिल्ल्या सुमिया जेजून आमची कुटुंबा मोगाची बिडारां करचे खातीर आम्हापासून जिसू लागी विनंती स्त्रीला कर सुमेस्त वावरत्यान बऱ्या मनाच्या मनशां जेजून सासनीक शांती आनी निरंतर उजवाड लाभोवचे खातीर आम्हापासून जिसू लागी विनंती आमी कर. सुमेस्त आनी जेजूच्या बळादी कृपेवरी देवसराच्या तळण्याचेर संसाराच्या बुलवण्याचेर आनी कुटीच्या आक्रमणाचेर सयत वरच्या की आम्हापासून जिसू लागी विनंती कर. प्राप्त या महिमेवंत धर्मदूतांनी रक्त साक्षा बगे उजूतात देवा तुवें जेजू समोग जायत्या वांटलंय तूं समोग आमच्या काळजांनी तूं सडय पथकाचे आनी स्वार्थाचे वाटो सोडून माया मोगाचे रस्ते दुरूंक आमकां बोळांनी घटाय दी कस्ट अडकळी मध्ये निराशेन आनी बेजाऱ्यांत तुजी कुमक आमकां सदांच मेळोवन दी अशी ह्या जिणेच्या पयना शबित्यान सुम कर सर्गे देवा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक निरंतर आराधन करूंक आमी पावोशीं कर क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मगळ भाव भयणीनो सांजूद आमरी फात आमी उबारिल्ली मागणी सुमयान आयकल्यांत जायते बरेपण आमकां फोव जालां त्या पासून सगळींच्या बापाक आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक आमी अर्गां दिवया एकल्या बरें काम फोव केल्ल्या पासून तशेंच एकल्या वायट विघ्नांतले आनी पिडेशणेंतले निवारलेल्या पासून एकल्या सगळं जगो काण घेवचें काम बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासून तशेंच एकल्याक मागलो उपकार सर्व काळी मेळलेल्या पासून तशेंच एकल्याचे रिजल्ट बऱ्यान आयलेल्या पासून तशेंच 24 जाणां मागलो उपकार मेळ्ळ्या पासून अर्गां दितात तांचे संगत आमच्या अर्गां गुंतया सर्गींच्या बापाक आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता पवित्र आत्म्या अर्गां दिवया अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया अर्गां तुका सुमया जेजू अर्गां तुका सुमया अर्गां तुका सुमया जेजू वंदन तुका सुमया जेजू अर्गां जेजू अर्गां जेजू अर्गां जेजू हालेलुया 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 मंगळ समया तुवें आमचेर उतरल्या सर्व बऱ्यापणा खातीर केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर उतरल्या दया पासून तुवें दिल्ल्या सर्व उपकारा पासून तुवें केल्या सर्व बऱ्यापणा पासून तुका मेरगा दिता सोम्या आमची मागणी आयकून आमकां बरी भलायकी दिल्ल्या पासून मदीं समाधान दिल्ल्या पासून वेळा गळात घेत आमकां सर्व बरें केल्ल्या पासून तुका अर्गां दिता सोम्या अर्गां जेजू गुलाब जेजू तुजे जेजू आराधना जेजू हालेलुया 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 सर्गींचे बाबा जेजू क्रिस्ता ते आमकां नव्यान जिणीत करून जिविताची कृपा तुवें आमकां दिल्ल्या की बापा बगेन तद्दे मरी फात आमी तुका अर्गां दिता सर्गींचे बाबा तुज्या पवित्र सभेन बऱ्या गोळ्याच्या सत्यान आमकां सांबाळलेल्या की बापा बगेन तद्दे मरी फात आमी तुका अर्गां दिता बापा ह्या नव्याची कुटुंबा भगवंता देवाच्या मजतींत वेदूळ केले आनी मुखार करूंक शिवयल्या उपकारां पासत बापा बगेन तद्दे मरी फात आमी तुका अर्गां बापा तुवें दिता तुजे ते पातये दिल्या सुख नासतना कुमोक केल्या आनी कश्टांनी राशेन सांबाळून धरलेल्या की बापा बगेन तद्दे मरी फात आमी तुका अर्गां दिता बापा तुज्या दैवीक एक मोगान आमकां बदकांत सुटका दिल्ल्याक दुबवळी मती उजवाड दिल्ल्याक आनी कधी तुकेन आमकां बसवण दिल्ल्याक बापा बगेन तद्दे मरी फात आमी तुका अर्गां दिता बापा तुज्या एकल्या सजनीत पुता जेजूचे नांवी तुवें देवसरार थरथरयल्ल्याक आनी बिजूर काळजाच्या पवित्र आत्म्यान दिवच्या गठ्यान भरलेल्याक बापा बगेन तद्दे मरी फात आमी तुका अर्गां दिता ह्या पुंतळा सांजुदाच्या भक्तिकाची मागणी आयकून तांची बेजाराय पयस केल्ल्या खातीर बापा बगेन तद्दे मरी फात आमी तुका अर्गां दिता ह्या भगवंत सगळ्या सांजुदा मुखांतर जायत्या जपां केल्ल्या खातीर बापा बगेन तद्दे मरी फात आमी तुका अर्गां दिता सांजुदाच्या मजतीन ह्या पुंतळा सबार प्रगतीचे कामां जारी केल्ल्या खातीर बापा बगेन तद्दे मरी फात आमी तुका अर्गां दिता सांजुदा मुखान आमी मागले सर तुज्या कुशे प्रमाणे वेळा काळात एक आमकां फोव केल्ल्या खातीर बापा बगेन तद्दे मरी फात आमी तुका अर्गां दिता आमी सर संगत मेळो सुमी सगळेल्या मागणे संगत म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे असलेल्या आमची ताव तशें आमची बदकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार मगळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भावना बसो देवा लागीं आमी विस्वासान मागुया सुरेशपर आमकां वायटांतली आनी वरांतली निवार आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या सुरेशपरा पिडेस्त जाल्यार आमच्या भाव भयणीचे कश्ट हळू कर आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या सुरेशपरा पिडेस्ताची सेवा करच्या समर्पीत जाल्या धाकटे नरसांग आनी सेवकांक पाव आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या सर्वेस्परा सकड पिडेस्तां ताळणी आनी पातकांतली निवार आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या सर्वेस्परा तुज्या मर्यादेन आतावरच्या पिडेस्तां जिविताची बरती भलायकी आनी कुडी आत्म्याची घटाय दी आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या सर्गीच्या बापायच्या दिसा आमी आयकले आमच्या भाव भयणीची सर ते संवाद जारी कर सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणयेन तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फोव कर आयक आमचें प्रार्थना येसुम्या सर्गीच्या बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरले ते आमी तुका समर्पण दिता
तुझी खुशी वयता ती सर ते समाजारी कर म्हण आमी मागताव आयक आमचे प्रार्थना येसू मगळ बापा गांवांत तशें पर गांवांत हो ते काम नासतना गोश्ट तुझ्या सर्व तुझ्या भुरग्यांची काकुळट कर तांकां बरें काम फोव करनाचें जिवीत नंदन कर म्हण आमी मागताव आयक आमचे प्रार्थना येसू दयाळ बापा हो तेजी न्ही संगाती मेळनासतना कश्ट तुमच्या सर्व आमच्या भाव भयणीचे तुझे दयाळ दिश्ट घाल तांकां बरी जिणी संगाती वा संगातीन मेळोन बरे कुटुंबा जिवचे देणे फोव कर म्हण आमी मागताव आयक आमचे प्रार्थना येसू सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे अशें जाल्यार सर काजरी जोड्यांची बेर मात पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचे फळ भुरग्याचे देणे तांकां फोव करना तांचो कुटुंबा संतोष चडय म्हण आमी मागताव आयक आमचे प्रार्थना येसू मरी पिडेस्तांचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी आयक नमार आनी एका कुळतेचे माय नमान आमच्या जीवा अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारताव आमी पदेशेवेची बळकां या दुखाच्या कोणात आसताव आस्कार उस्कार सोडून आमी तुका उदान करताव तर तूं आमचे शक्य येते तुजे एका कुळते आमचेर परते आनी या पदेशा उपरांत तुजे कुसे सुद्दां पाव जेजूक आमकां दाखय हे देळ हे मुगाडी तुलो बी आमकार मरये पिडेस्त आमच्या भावा भयणी बसो विशेष करून मागया त्रिनदीक नमान करून सांगाता म्हणया महिमा तुका सरपदवेदारा देवा बापा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ता आमकां सुटका सोडून दिवच्या धाडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा सेव घेवचे तितलो लानवीक जालोय आनी सर आमची पिडा शिडा गुण करूंक तुवें कुशविली महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या पुजवणदारा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळाधिपत्वेन गुण करताय प्रार्थुया भूदयाळ बापा आत्म्याच्या संकस्तानी आणि मतीच्या वाकुडीच्या पिढीने कष्टून ज्या तुझ्या साकरणीचे दयाळ दिश्ट घाल तुवें रसिल्ल्यान तांकां नवो जीव दिवची बरीत कर अशें पातकांनी तळ जावन पिडेशिनांतले गुण जावं विगिस्तांनी भलायकी जोडून फोव कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सुमयेचे नावी आमचो आदार ताणी रचला सर्गांनी संवसार सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं प्रार्थुया भूदयाळ सुमया बाबा तांच्या बुजवणदारा तुजी मीत मेदनांतले दयाळ आमी मागताव पिडेशिडेन कश्टून ज्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण मुडेशान समाधानान सांबाळून दीत एकामेका सुख समजुनी मरावयत पयस करून एकामेका काळजातून बसून जीव तांकां दुआदार दी आपल्या कश्टावर सुदारून तुजे देण तांकां आपण बरी जाल्या म्हण बगून दी तूं दयाळ सुमी सदां तांच्या संगात राव तांच्यातली भलायकी तांकां वाटी मेळोवन दी आनी तुज्या पळय सभे सदां सुगार गंध येवन दीत जोची येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या आससना सर्वस्पुर देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर पांकोवं तो तुमकां मायपास आनी काकुळतीन वागोवं दोलो पांयां तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिव देवा सो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजवाक वैभवान बसला आनी आपल्या बसवण्या प्रमाणे संसासरा पर्यान आमचे संगत आसा तो तुमचे सवे रावून तुमचे संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान तो रावूं तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमची राखवण करूं देवा पवित्र आत्म्यान जेजूच्या शिसांक उजवाडान भरलें तो तुमचे देहाचे सर्व वायट बुसमन उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशन परजळीत करूं आनी सर्व पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसो वचोन याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची वळख ಆರಾಧನೆ ದೇವಾ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವಾ ಆರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. आमचो समय आमच्या मध्ये आसा. पदकाची सगळी पाळा उमटून काडलेलो, माथेवाक नवें जिवीत दिलेलो, आमकां ताचे सेवेक आपयलेलो जेजू आमच्या मध्ये आसा. आमकां पापा विणें करूंक, पापा तांव मुक्त करूंक तो आपयता. पिड्या शिडेन कश्ट दिले आमकां सगळ्यांक बरी भलायकी दिवंक तो आशेता. त्या पासून तुमकां आपयता. आमचो आत्मीक वैज तो, कुडीचो वैज तो, त्या वैजाची आमकां गरज आसा. आमी पिडेस्त जाल्या सुमेच्या लागीं या, ताचे आशिर्वाद घेवया, भलायकी जोडया. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಅದು ಬಂದ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. Ergan Jesu, Grab Jesu, Jesu, Radan Jesu. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ergan tuka sumia Jesu. Ergan tuka sumia Jesu. Oglap tuka sumia Jesu. Oglap tuka Studi tuka sumia Jesu. Studi tuka sumia. Aradan tuka sumia Jesu. Aradan tuka. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Mangala Babanino, dayakan बश्यामी. आमचो समय आमच्या मध्ये आसांग आसरी. कीर्तनकार म्हणटा कीर्तन 117. हालेलुया. किती म्हणता? हालेलुया. समेस्त राष्ट्रानो, समेस्त राष्ट्रानो देवाची स्तुती करा. देवाची स्तुती करा. समेस्त परजानो ताची महिमा गाया. कित्याक आमचे थंय तसो मोग वर्तो ताचे विश्वासीपण तकता ससनाच्या ससनाकी. हालेलुया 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 हालेलुया. वय म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो,
ह्या सर्वेस्पराची स्तुती करूंक जाय देखून ह्या सर्वेस्पराची स्तुती करच्याक मातयो बायसन गेलो देखून आमकांय ह्या सर्वेस्पराची स्तुती करच्याक सुमयान आपोवणें दिलां देखून आमी सगळीं उबी रावया ह्या सुमयाच्या मनाक हें गीत आमी गावया तुका नावाडटा हे सुमया ताळयो बेडया तुका नावाडता येसो मिया मोडवी तुझी गाता तुका नावाडता येसो मिया मोडवी तुझी गाता तुझे नावा कंता तुझो मोगणी आता तुका हसीता ये धनिया तुझे नावा कंता तुझो मोगणी आता तुका हसीता ये धनिया तुका नावाडता येसो मिया मोडवी तुझी गाता तुका नावाडता येसो मिया मोडवी तुझी गाता संसार तुवें रोस्त फुलां फळांनी नेटलो संसार तुवें रोस्त फुलां फळांनी नेटलो विविध रस्त्यांमधलो मनशा उंचुबालो तुज्या सारक्या रुपीत केलो विविध रस्त्यांमधलो मनशा उंचुबालो तुज्या सारक्यान रुपीत केलो तुका नावाडता येसो मिया उडवीक तुझी गाता तुका नावाडता येसो मिया उडवीक तुझी गाता तुझे नावा कंता तुझो मोगणी आलता तुका हसीता ये धनिया तुझे नावा कंता तुझो मोगणी आलता तुका हसीता ये धनिया तुका नावाडता येसो मिया उडवीक तुझी गाता तुका नावाडता येसो मिया उडवीक तुझी गाता हालेलुया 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 सगळे मोठा ताळ्या उलो मारा सुमया तुमच्या खालसांत ताची स्तुती करा तुमच्या खालसाच्या बोगणांनी ताची स्तुती करा तुमच्या बरुल्ल्या खालसाच्या बोगड्याच्या उमाळ्यांनी ताची स्तुती करा हालेलुया हालेलुया हर गाम जेजो गुलाब जेजो तुझे जेजो आराधन जेजो हर गाम जेजो गुलाब जेजो तुझे जेजो आराधन जेजो सगळ्या खालसा तुका वंदित हांव सुमया तूं आमचो रेस्तार तूं आमचो बसता तूं आमचो सांबाळणार तूं वरतो देव तुझ्या भायर दुसरो देव आमकां ना तुजी स्तुती करता तुका वाखणटा एकमात्र देव तूं आमकां त्या देवाक आमी आराधन करता सुमया हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergang Jesu. Ergang Jesu. Uglab Jesu. Uglab Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Uglab Bobni no igdi bor somya padya. आमचे दोळे आमी दाबया कीर्तन 50 आनी 6 म्हणटा काकुळत म्हजी कर ये देवा कित्याक मनीस म्हाका मस्तितात दिसभर दुस्मान म्हाका दग दितात म्हाका भिरांत दिसता ह्या वेळा हांव तुजेर विस्वास दवरतां देवाच्या उतराची हांव स्तुती करतां देवाचेर विस्वास दवरतां म्हाका भिरांत ना मनीस म्हाका कितें करूं शकता देखून सुमया म्हज्या पदकांची दूख धरतां म्हज्या पदकाचें बक्षणें मागतां म्हाका बक्षी म्हणून विनंती करता सुमया एकडी बोर आमच्या हात आमच्या हृदयाचेर दवरया आमी केल्ल्या पदकाचो उडास काडया कळीत आसून कळीत नासतना केल्ल्या पदकाची माफी मागया सुमी आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या सण्यांचेर आमच्या भुरग्यां मुलांचेर दया दाखोवन दी सुडका सोडवून दिवन दी म्हूण आमी मागया
जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका सुटका दी. जेजू तुझ्या रक्तान म्हजी पातकां तूं बोगोस. जेजू तुझ्या रक्तान म्हजे अपराध पुसून काड. तुझ्या रक्तान सोम्या म्हाका नवो कर. हें गीत हांव गायतना तुमी तुमचेतल्याक मागा, सोम्याची काकुळत मागा, सोम्याचें बक्षणें मागा, नवी जिवीत मागा. जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका सुटका दी. जेजू तुझ्या रक्तान म्हजी पातकां तूं बोगोस. जेजू तुझ्या रक्तान म्हजे अपराध पुसून काड. तुझ्या रक्तान सोम्या म्हाका नवो कर. जेजू तुझें रगत म्हाका सुटका दिता. जेजू तुझें रगत म्हजी पातकां बक्षिता. जेजू तुझें रगत म्हाका सुटका दिता. जेजू तुझें रगत म्हजें जिवीत बदलता. जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका सुटका दी. जेजू तुझ्या रक्तान म्हजी पातकां तूं बोगोस. जेजू तुझ्या रक्तान म्हजे अपराध पुसून काड. तुझ्या रक्तान सोम्या म्हाका नवो कर. तुझ्या रक्तान सोम्या म्हाका बाचाव कर. तुझ्या रक्तान सोम्या म्हाका नितळ कर. मुगल भाव भयणीनो, आतां आमचें समर्पण करया. सगळें आमचें जिवीत सोम्याच्या पांयां तळा समर्पण दिवया. आमी हांगासर एक घडीभर सोम्याचे दिश्ट घालया. पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, संवसार म्हणल्या विशाल दर्यांत एक दोणी बरी आमी पैन करून आसा. पिडा शिडा, खंत बेजाराई, टेन्शन, विविध रितीची अडचणी आमकां लारां भाशेन, वाऱ्या वादळा भाशेन आमच्या दोणीक आपटतात. तुमी जाणात पावसिल्ल्या दिसांनी भिरांकूळ आवळ, वारें पावस येवच्या दिसांनी जर तर एक दोण दर्या कुशीन चमकोन भितर गेली तर ती पाटी येवची कश्ट. कित्याक भिरांकूळ लारां त्या दोणीचेर मारतना ती दोण त्या लारांच्या वत्तडाक बली जाता, ती फुटता आनी ती बुडोंक लागता. अशें जायत्यो दोणी बुडोवन गेल्ल्यो आसा. संवसार म्हणल्यार विशाल दर्यांत हांव आनी तूं एक एक दोण कशें सुमकोन आसा. पिडा शिडा, कश्टनवारां, खंत बेजाराई, टेन्शन इत्यादी इत्यादी आमच्या जिविताचेर लार जावन, वारें वादळ जावन आमकां आपटता आनी आमी कश्टान आसता. भायर येवंक आमकां साथ दिना. ह्या संदर्भार देवाचें उतर म्हणटा, आवयच्या गर्भांत रसच्या आदीं म्हाका तुजी वळख आसली. तुज्या आवय बापाय तुका नांव दिवच्या फुडें म्हज्या हाताचेर तुजें नांव हांवें लिखलां म्हूण जेजू आमकां आपयता, बळ दिता, धैर्य दिता. देखून तो म्हणटा, तुमी चंचल जावचे न्ही, तुमी कंगल जावचे न्ही, तुमी कंगल जावचे न्ही. हांव आसा तुमचे संगत. जियेंतल्या कश्टां वेळार तुमी रुदान करिनाकात. म्हजेर धैर्य दवरा, म्हजेर पातयेनी दवरा, म्हजेर विस्वास दवरा, धैर्यान येया. कित्याक सूख आनी दूख रचलेलो हांव आनी हांव तुमकां सांबाळटा म्हणलो बरवसो जेजू आमकां दिता. देखून गीत गायतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याचेर संपूर्ण विस्वास दवरना. तुमचे समस्या कितें आसात, तुमची गत कितें आसा, तुमची बेजाराय कितें आसा, तुमची तेसांवां कितें आसात, विणवण्यो कश्यो आसात, सगळ्यो सोम्याच्या पांया तळा समर्पण दिया.
एक कीर्तनकार म्हणता रोडोन सर्वेस्परा लागी मागा ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಮಂಡಿ ಊರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು करव हिडिदू निन्ना कायवरू तुझे सगळी दुकान तो पुसून काढतलो तुझे हात धरून तुका सांभाळतलो गलिलेच्या सरोवरांत पेद्रो बुडोंक लागलेल्या वेळार सोम्याक अकलासा उलो मारता आनी सोमी ताका हात धरून उखल बचाव करता सोम्याचेर विश्वास दवरना आमी जेता तेन्ना कसले समस्या आयल्या रे ते धैर्यान फूट करची सकत फोव जाता म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता म्हज्या मोगाच्या भवना भयणीनो गीत आमी गावया चिनयेंतल्या कश्टां वेळार इकडी दोळे धांपया आमचे हात आमच्या अर्दाचेर दवरया आनी इट्ट बसया तुमी तुमचे त्या सावया वखदां सोम्या मुखार दवरिसय तुमची तकली खंय खंय गुडे नाकात खंय खंय चिंती नाकात सोमी आनी तुमी माथेव सुका गांठ्यार आसा जेजू ताच्या मुखार आसा त्या माथेवाच्या जाग्यार तुमी घाला माथेवाच्या जाग्यार तुमी तुमकांच बसया जेजू थंयच दवरा जेजू तुमच्या लागीं उलयता तुमी जेजू लागीं उलयतात तूं सांगताय म्हाका कश्ट आसा म्हाका कंत आसा म्हाका बेजाराय आसा म्हणजे ते सावा संपूर्ण जावंक आसात म्हूण मागोन आसाय ती ते सावा ह्या संदर्भार ह्या कंतार म्हणटाना सोम्या मुखार दवर आनी सोमी खंडीत तुका दितलो थोडे दंपून भक्तीन आमचें समर्पण करया जिनियेंत्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुकान दोळ्यांनी भरता दुकान दुकानी सुख रसलो दुकानी सुख रसलो तसो सोमी सांबाळता सदा तसो सांबाळता देखून तूं बाबा तूं बहिणी भिवची गरज ना कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुकान दुकानी सुख रसलो तसो सांबाळता सदा देखून चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसलो पंत पर्या लागींच हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसलो पंत पर्या लागींच हांव तुज्या सोम्याचेर विश्वास दवर सोम्याचेर वावर्थ दवर सोम्याचेर पातयणी दवर तळ्ळेन तूं सांपडशी पातकांत पडचो नाय अंतरांत तूं घुसपडशी पासांत सांपडचो नाय कुरीस वावंक मेळशी कुर्साची सावळी ती सोम्याची तुका सकत दितली आनी सारकी तुका दिशा दाखयतली जैत हाडटली ताळ्ळेंत सांपडतना अंतरांतल्या त्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा ताळ्ळेंत सांपडतना अंतरांतल्या त्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा देखून बाबा भयणी चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसलो पंत पर्या लागींच हांव
तुझा चंचल जायना का कंगाल जायना का असतो पंत पर्या लागीस हांव तुझ्या लागीस हांव तुझ्या लागीस हांव तुझ्या असतलो पंत पर्या लगीच हांव तुझ्या अतवार्याम हालेलुया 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 बड़ा विश्वासान हालेलुया हालेलुया अतबारन हालेलुया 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 अरगान जेसु अगलाब जेसु अरदान जेसु हालेलुया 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 उला मारा समया प्रतवारी स्त्री उला मारलेले बरी मातेवान उला मारलेले बरी साकेवान उला मारलेले सुम्या उला मारा हालेलुया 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 मंगळ सुम्या सगळे भक्तिकांचे भरपूर आशीर्वाद कर तुझी गुणकची देवी सगळ्यांच्या शिरा शिरे निवळे तुझे पवित्र कृष्ण दोन्ही तळक तुझ्या नावात का गुण कर सुम्या तुझ्या नावात का सुडका दे सोडवून दे बेसाव दे आधार दे कृपा दे सुम्या मगलेले सगळी त्या समाधान का भरपूर येते लाभशी करे तुझ्या नावात का गुण कर तुझ्या नावात का सुडका दे तुझ्या नावात का बेसावारी वर सुम्या सर्वात सत्यता कोटे सत्यता देव सराच्या डाण्यात माठ मंत्रात विदेशपणात निवार सुम्या हालेलुया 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 आपडचे जो आपण त्या वक्त संपूर्ण रीते नका गुण करचे जो टच them heal them Lord hallelujah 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 amen hallelujah hallelujah Jesus आमच्या देवा काकूत कर आमची सुटका लाभ जेजू सोमी देव तू आमसू पातक्या सोदून येऊसो जेजू सोम्या जाय तू आमका बोक्षी आमका गुण कर जेजू गुण कर जेजू गुण कर आमका वैस तू आमसो पिडेस्तामी तुझे लागी आयल्या बोलायकी मागून गुण कर जेजू गुण कर जेजू गुण कर आमका सुटका लाभो हालेलुया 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 आमच्या तकलेचे दवरया पवित्रत्म्याची मजत मागया पवित्रत्मा आमच्या देवाने येऊन ती आमकां अभिषिक्त करून दी म्हण मागया हे पवित्रत्म्या देवाने अभिषिक्त करे तुझ्या कृपेचो शिवर आमचेर वत आमकां धैर्याधिक कर सत्यवंत कर बलिश्ट कर म्हण आमी मागया हे पवित्रत्म्या
सर्गींच्या राजाच्या कृपे जरी आमचेर वळय म्हूण आमी मागया. सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवून येवे येसू मोगाजरी. सर्गीच्या राजाच्या कृपे पवित्र देवाने ये म्हणून मागा. देवून येवे येसू मोगाजरी. सताच्या आत्म्या सत्माकाशिक नीतीच्या सूर्या उजवाड फांक धैर्यूंच्या आत्म्या भेमोचे दांड लुजोंच्या आत्म्या खतमोचे निवडा. देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाख. सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवून येवे तूं मोगाजरी. सर्गीच्या राजाच्या कृपेजरी देवून येवे तूं मोगाजरी. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गांचे जो वगळा जेजो सुटीची द्वारा दान जेजो सोमिया जेजो या सगळ्या पवित्र या सगळ्या भक्तिकाचे भरपूर आशीर्वाद घाल सोमिया. तुझी कोणकोणची देवी सगळ्याचे शिराशिरे रोळे तुझ्या पवित्र आत्म्या फाटे त्याच्या बुगल्यावर उमदक वाट के पवित्र आत्म्या त्याच्या फाट्यावर संरक्षण कर. त्याच्या बुगल्यावर उमदक संगाती त्याच्या वैरावर निरंतर आशीर्वाद दे पवित्र आत्म्या. देवाने पवित्र आत्म्या आपण गुण कर. टच heal them Lord. Hallelujah, hallelujah. शदक बला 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 शदक बला नल्ली ला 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 हाला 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 शदक बला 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 शदक बला नल्ली हाला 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 हाला. तुझ्या नामांत का गुण कर. तुझ्या नामांत का आशीर्वाद लाभ. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गांतुका सोमिया जेजू अर्गांतुका सोमिया जेजू इत्ता तू बारी अर्गांतुका सोमिया जेजू अर्गांतुका उगलाबतुका सोमिया जेजू उगलाबतुका सोमिया अरदांतुका सोमिया जेजू अरदांतुका सोमिया हालेलुया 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 हालेलुया. जोरान तुम्ही दिन वाजून ताळी बेटिया. प्रेज द लॉर्ड जोरान. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Hallelujah. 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 दिवे गलियां सोमिया सो आशीर्वाद घेऊं को कवियां गीत येदे वडा सक्रामेंता. येदे वडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. रूपा बोला नव्या रीती आधार्या सर्वोन्वेच्या अस्कत विश्वा भावार्थाचे बोल दिव्या. जसे बापा तसे सुता उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा सहस्र एका स्थळ्यान सीता तुका दोघांच्या स्पिरिता समसमी नावार्ता. प्रार्थूया. हे देवा या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कष्टांचो उगडास तू आमकां सोडला. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे देंबोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून दयन आमकां भोव कर. अशें जें तुज्या कुशेक कल्ती मान घालन
तुझ्या आपोवण्याक माथेवान फाळो दिलो तशेंच आमी तुज्या कुर्शेक कल्तीमान घालून पाटी मुखार पळय नासतना तुज्या उल्या फाळो दिवंक तुजो पाटलाव करूंक आनी तुजे लागचे बोगसाणे स्विकार करन भगवंतपणाचे जिवीत जिवंक आमकां फोव कर जो जियेत आनी राजवाड चलयताय ससनाच्या ससना मंगळ बाबडीनो आमी उबी रावया भक्तीपणान मिसाच्या बलिदानांत नवेनांत आनी सक्रामेंतान च्या आराधनांत वांटिली जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सुम्या करसून म्हणया सदां जावं सुम्याचें नांव म्हणटाना कितें म्हणत जाय आतां न्ही सदां सुरवाता सदां जावं सुम्याचें नांव आतां बारया सदां जावं सुम्याचें नांव आता आणि सदा सर्वदा उठल्यान सदां जावं सुम्याचें नांव आता आणि सदा सर्वदा सदां जावं सुम्याचें नांव आता आणि सदा सर्वदा आता नी सदा सर्वदा सदैव जाऊं सम्याचे आता नी सदा सर्वदा सदैव जाऊं आता नी सदा सर्वदा सदैव नाव सदैव जावं सुम्याचें नाव आता आणि सदा हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मंगळ बाबडीनो तुमकां परत देव बरें करूं म्हणटा आसतना येवच्या मंगळारा अधिक संख्यान तुमी येया 9 वरांचे मीस तुमचे खातीर तुमचे हृदया खातीर ते सवा खातीर भेटोवन नव्यानाच्या वेळार सक्रामेंताच्या आराधना वेळार तुमच्या खातीर विशेष करून मागता हांगासर आयली निराशी जावन कोण पाटी वचनात व्हडा संख्यानी नव्यानांत वांटिली जावंक तुमकां आपण दिताना परत येवच्या मंगळार आमी मेळया आमी तुमचे खातीर मागता तुमी आमच्या खातीर म्हाका आमी विनंती करता तुमकां देव बरें करूं निमाणें गीत गावचें वेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगा नाव जियेता सोम्या वेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगा नाव जियेता शिकय म्हाका क्रिस्ता पासत वावरूं शुभता तुझी हावे प्रसार सोम्या वेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगा नाव जियेता मोगार पुता सवे अवघार मोरी आशीर्वादी वाका भगिनी गुरुसाच्या कृपेने रमकामचे आमच्या दुश्मनांतले बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.